सांगता रे, एक मिनट. म्हाका एक सांग, केन्ना येयल्ले हांगा पुलीस? तेवडो 5 सुमार एक फावटी गेले. आं, मागीर? म्हाका विचारताय ते मॅशीन हांगा हें म्हण, मॅश सकाळीं गेलो, येयलो ना म्हण घरा कडेन. आनी मागीर ते दोग तीग जाण येयलो, ते हांव कांय तांकां वळखना. एकलो बिश्टो आसलो सिवील आनी दोग जाण ती ड्रेसान आसले. मागीर गेले, ते गेले आनी रोखडे मागीर आनको येयले. आनी ते आतां सकोडो वचोन आहाय उबे, आजून लेगून आहाय ते हिंगा. तुजे कडेन कांय डिस्कस जावंक ना. ना? आतां म्हाका कांय चलना तें. हांव सिद्धेश प्रभुदेसाय, गोवा फॉरवर्ड सांगे ब्लॉकाचो जनरल सेक्रेटरी. आतां सकाळच्यान पळय तो इशू चलतालो मॅचूचेर. मॅचू तांकां फक्त पोलिसांनी विचारपाक गेलो की आपल्याचो कित्याक नोटीस काडली काय म्हणून. आतां तें विचारलें म्हणून ताका पळय अरेस्ट वॉरंट काडला आनी ताच्या घरा कडेन पळय तुमकां व्हिडियो प्रमाणे कितले पोलीस आहा ते दाखयल्या. ताजेर आतां स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा जाय आनी हाजेर आमी मुखार हो तोडगो मुखार व्हरतले. ओके.